धरल्यार चापता सोडल्यार पळटा अशें कितेंशें विरेश बोरकाराचें जालां. आरजीपीचो सुप्रिमो मनोज परब आनी एकमेव आमदार विरेश बोरकारा मदीं वाजला. ही खबर सत काय वावड्यो हेची जाप दितानाच विरेशाक सरकशी करच्यो पडटात. तरीकूय आमचो लिडर मनोज परब वांगडाच काम करतात. विरेशान मिडियाक ह्या उतरांनी समजायलें. आरजीपी सुप्रिमो मनोज परब आणि आमदार विरेश बोरकारा मदीं उजो वचना अशें लोक सांगतात. हालींच दोगांयनी सोशल मिडियाचेर आपापल्या एकावंटा वयल्यान एकामेकांक अनफॉलो केल्ल्याच्यो काणयो रुची काडत एकमेकांक सांगपाक लागल्यात. एका तेंपार सरकारी कचेऱ्यांनी लेगीत करण अर्जुनावरी दोगय खानाक खानो लावन आंदोलन करतना दिश्टी पडटाले. पूण सद्याक विरेश एकलोच भोंवतना दिश्टी पडटा. आतां वांगडा दिसनात तुमी. कितें कारण? रिपोर्टरांनी इतले बेगिना जाल्ल्या बदला फाटलें रजा विचारलें. आयकात विरेशाची जाप. एक्टिविटी बी आसा मरे, हांव आसा मरे, दिश्टी पडटा मरे. हांव पळय आयज आमदार खंयचेच ना, हांव येयल्लो आसा रिप्रेझेंटेटिंग आमचे कांयच विशयच ना तुमचे. कितें जालां? आमचो लिडर मनोज परब आयज आमच्या लिडराच्या नेतृत्वा खाली आमी खुबशीं कामां गोंयभरांत करता. आतां पसून आमची कामां चालूच आसा. आतां सद्याक हांगा कारापूरचो विशय आसा, सो कारापूरच्या विशयाक लागून आमी हांगा येयल्ले आसा. त्या दिसा हांव कारापुरा वचून तांकां सपोर्ट दाखयलो. आयज तेंच्यांनी म्हाका जेन्ना सांगलें की डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन येवचो म्हणून, हांव डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन येयलो मुद्दम तांकां सपोर्ट करपाक लागलो. आनी अशेंच फुडें पासून जे जे गांवचे लोक म्हाका उलो मारतले त्या त्या गांवांत आमी वयतले. कारण कितें आसा की गोंय आमकां साल्वार करपाक जाय. हांगा खूब जाण कितें कितें उलयतले, पण ते आमकां लागना. आमी बरे भशेन आमचें गोंय राखपाक लागून आमी काम करता. मनोजाच्यान तुजे मध्ये बरेपण ना म्हणटा, दोगांचें कोंदरपण जाला म्हणटा. मनोज आमचो लिडर, मनोजाच्या नेतृत्वा खाली आमी रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष आसा. आमी फुडें काम जें आसा तें आमचें करीत रावतले. फेसबूक अकाउंटा वयल्यान दोगांयनी एकामेकांक अनफॉलो केल्ल्यान तो एक चर्चेचो विशय जाला. आरजीपी हो एक प्रादेशीक पक्ष. आरजीपी फुडाऱ्यांचो फॉलोवर मोठ्या प्रमाणात पळोवपाक मेळटा. अजूनय मनोज परब उतरांचो उज्जो पेटयतना दिश्टी पडटा. विरेश बोरकार तळमळीन बारीक लोकांचे प्रश्न हातांत घेतना पळोवपाक मेळटा. लोकांच्यो ह्या पक्षा कडल्यान अपेक्षा आसात. आनीक एक प्रादेशीक पक्ष विस्कटावपाक लागला हे मतींत घेवनूच मिडियान प्रश्नांचो शिंवर केलो. डावन टू अर्थ विरेशान शेवट मेरेन एकच गजाल सांगली, गोंयकारपण राखपा खातीर वावुरया. पळय आमी काम करता, वांगडाच आसा म्हणून काम करता. आतां सद्या तरी दिसना तुमी. आतां कशें आसा, हांव जेन्ना आसा, हांव जें काम करता लोकां वांगडा आसा, लोकांनी म्हाका उलो मारलो. बिंग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह हांव हांगा येयलो, फुडेंय वयतलो. जे जे कडेन म्हाका उलो मारताले लोक त्या त्या कडेन आसतलो. फेसबुकाचेर फॉलो करताले, मात आत्तां हांवें चॅक करता जाल्यार तुमी फॉलो करना, अनफॉलो केला. सो कशें कितें? हांवें कोणाक अनफॉलो करूंक ना. सो हांव नका तुमी खंयचे हेजेर अनफॉलो. तुजेच पेजीचेर, तुजेच जी ऑफिशियल पेज आसा तेजेरूच मातशें चॅक करचें. हांवें कोणाक अनफॉलो करूंक ना. कोणान केला, कितें केला, हांव नका तुमकां खबर आसतली. तो जुलियस आलो पळय, जुलियस आल्मेडा आगासायेचो पंच आहा पळय, तो एक तुमच्या मध्ये दोगांच्या मध्ये हें आहा. कित्याक तेका जेन्ना पळय नोटीस पावली तेन्ना तो तुज्या बरोबर दिसलो. आतां ताणें पोस्ट घातलो, डिफाय केलें तुमी मनोज परब. आतां ताणें पोस्ट घातला की आपूण तोंड ओपन करूं काय म्हणून विरेशाक तुका घातला. हांव पळय आतां हेजेर चड कमेंट करपाक सोदना. मेन आमी स्टीक रावया गोंय राखपाक लागून. आमचो कारापूरचो सद्याक इश्यू आसा, त्या कारापूरच्या इश्यूक लागून आमी हांगा येयल्या. अशे कितलेशे इश्यू आसतले त्या इश्यूक लागून आमी वयतले. तितून आमी अशे खंय डिफरन्सीस हे ते क्रिएट करच्यो न्ही. हांव तुमचे कडेन मागता आनी बरे भशेन कितें आसता विरेश काँग्रेसीन इश्यू म्हटल्यार हांवें इश्यू तुमकां खंयचोच इश्यू सांगना. हांवें बरे भशेन तुमकां सांगला की आमचें गोंय जें आसा तें गोंय राखुया आनी गोंय फुडें व्हरया. आनी आयकपाक येता की विरेश बीजेपी काँग्रेसीन वयता म्हणून. विरेश काँग्रेसीन वयता आयकपाक येता. लोकां वांगडा आसा, विरेश लोकां वांगडा फुडें वयता. आनी जेन्ना जेन्ना कोण कोण अफवा फेरयता, खूब जाण अफवा फेरयता, तांकां अफवा फेरोवनी. बट गोंयकारांक खबर आसा विरेश खंय आसा आनी कित्याक लागून.